बरी आहे. हेचो आतां हांव आनी आयज हांव कोत्तां टोमॅटो रायस. ओके, सिंपल रेसिपी. लंच डिनर टिफीन देखून भुरग्यां लंच बॉक्सां देखून दिवपा जाता. टोमॅटो रायस सिंपल सारको. इंग्रिडियंट्स बी दाखयता तुमकां, तुमी मागीर ट्राय कोराय आनी सांगाय म्हाका तुमी कितको कोत्ताय तें सांगल्यार जाल्यार. थोडीशी लेमन टी दी कोता म्हाका, ताळ सारको हें जाता सो थंडी लागून थंडी जाल्यार लेमन टी कोता ती दाखयता तुमकां. सिंपल आं, लेमन टी घात चोयल्या जाली तुमी जाणाय आसतली, बट स्टील हांव शेअर कोता लेमन टी. आनी टोमॅटो रायस कोता चोये आनी लायक जाता जाल्यार मागीर शेअर कोराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन. ओके, आनी आजून कोण म्हगे चॅनल सबस्क्रायब केलें ना तें प्लीज सबस्क्रायब कोराय. ओके, आनी तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली को शेअर कोराय, मुखार असो हेल्प कोराय. आनी सगळ्यांक थँक्यू. वेलसिया गोवन ब्लॉग्स, प्रिया, लिटल बर्ल, ग्लॅम, ब्लेज, थँक्यू तुका. आनी स्नोवी आरिगो थँक्यू. आमची कोण फामील थँक्यू. आनी प्रेस्टन, सेलिना म्हगे स्कूल फ्रेंड थँक्यू सो मच. चोयता म्हूण तूं म्हागेले ब्लॉग्स आनी बाबागे स्कुलान तुयले बीन जायत जाणा. फ्लाविया थँक्यू सो मच. सगळ्यांक थँक्यू. ओके, आनी मागीर मेळटा आनी आतां रेसिपी स्टार्ट कोता. ओके, बाय. गरम उदक घेयला 1 कप आनी तितून बॉयल केलां ऑलरेडी वॉटर आनी तितून हांव टी पावडर घातां आनी शुगर जाय जाल्यार थोडीशी शुगर घालपाची, थोडीशी. टी पावडर घायला थंयच शुगर घायल्या 2 टीस्पून टीस्पून घातायचे आनी बॉयल करपा दोता. सो एक बॉयल हाडटे, लायट करपाचें हांव चड डार्क न्हू. एक बरो बॉयल तेका फ्लेम ऑफ कोता. न्हू लायम कट करपाचो आनी घालपाचो लायम ज्यूस तितून. इंतू लेमन घायला हितून पुदिना आहल्यार पुदिना घालपा जाता. ओके, उदक दवरां बॉयल करपा. मसाला स्ट्रेन कोता आतां.